मनीस मरोंकूच जल्मला, सदांकाल ह्या संवसारांत रावंक येवंक ना हें आमी सगूट जाणा. तरूय आसतना आमचो गोच्चो, आमचो मोगाचो कोणूय मरता तेन्ना आमकां चड दूख जाता. मरण आयज पासून कोणाकूच चुकोवंक ना, ना म्हणून कोणाच्यानूय तें चुकोवंक जायना. तूं चलोन वच, मरण तुजेर येवंक जाता. बासीन वच, मरण तुजेर येता. प्लेनान वच, मरण तुजेर येता. ना तर तूं ट्रेनीन वच, मरण तुजी फाट केन्नाच सोडिना. देवान मरण फक्त आमचेरूच धाडूंक ना, पूण आपल्या एकल्याच पुताचेर, जेजू क्रिस्ताचेर पासून ताणें मरण धाडलेलें आसा, हेवूय आमी सगोट बेस बरी जाणात. ह्या संवसारांत आमी जियेतना फामाद जावंक जाता, बऱ्योय करण्यो करून आनी वायटूय करण्यो करून. जेन्ना तूं वायट करण्यो करून फामाद जाता आनी तुजेर मरण येवन तूं मरता, तेन्ना आख्खो संवसार खुशाल जाता आनी म्हणटा, मेलो तो बरो गेलो रस्तार, सदांच दुसऱ्यांक त्रास करतालो म्हणून. पूण जेन्ना तूं बऱ्यो करण्यो करून मरता तेन्ना तुजी गरजीच तुजे पासत रडोना, पूण आख्खो संवसार तुजे पासत तुजे बऱ्यो करण्याचो उगडास करून तुजे पासत रडटात. मारे बाब, आयज तुजो आनी तुवें केलोल्या बऱ्या करण्याचो उगडास करून आयज आमी सगलींच रडटात. कोंकणी भास आनी तियात्र फुडें व्हरूंक तुजी चड गरज ह्या संवसारांत आसली, पूण तेवून देवाक तुजी चड गरज जाली, देखूनच देवान तुका स्वर्गार आपल्याशी आपोवन व्हेला अशें म्हाका दिसता. मारियो बाब, हांव गोंया आसतना एक दीस सकाळचे 6 वरांचेर तुजे दुयेचो रियोमाचो म्हाका फोन आयलो आनी ताणें म्हाका म्हटलें, आगोस्तीन अंकल बेगीन यो, म्हजो दाडा बरो ना. त्याच वेळार हांव मोटवेंच कालसांव घालून म्हजी कार घेवन 10 मिनटांनी तुमगेर पावलो. तुका घेवन हांव दोतोर हेगडेशी गेलो. दोतोर हेगडेन तुका एक इंजेक्शन मारून उपरांत तूं सुमाराचो जालो. आयज हांव 7 सुमदीर पयस आसा, तरी आसतना ह्याच म्हयन्याचे 24 तारखेर तुजे दुयेचो रियोमाचो म्हाका फोन आयलो. तूं बरो ना म्हणून सांगोंक न्हय, पूण फोन करून ताणें म्हाका सांगलें, आगुस्तीन अंकल दादा मेलो म्हणून. मारे बाब, तुजे असले एक्टर पालकार कोणीक जायते येयत, पूण तूं मारियो मिनेझीस परत पालकार केन्नाच येवचो ना. परत तूं आमकां पालकार केन्नाच दिसचो ना. कितले लाख दिवं, करोड पासून दिले जाल्यार मारियो मिनेझीस पालकार केन्नाच आमकां पळोवंक मेळचो ना. Tragedy king of Konkani stage हो टायटल तुका फावो जाल्लो. खरेंच असली ट्रॅजिडी किंग तूं. पालकार ट्रॅजिडी करून तियात्र पळयतल्यांक तूं रडयतालो आनी हांवें संवसार सोडून गेलो, तरी आसतना तुजे पासत लोक रडटा. खरेंच मारियो, तूं ट्रॅजिडी किंग. मारियो बाब, तुजो निमणो तियात्र thank you thank you हो टायटल म्हाका दिसता देवानूच तुज्या मनान घातलेलो म्हणून. Thank you हो तियात्र काडून तुवें तुजे सगल्या तियात्र मोग्यांक thank you म्हटलां. अरे बाब, आयज हांव 7 समदीर पयस आसा, दूख भोगता. गरजेच्या वेळार हांव तुजे सांगाताक आसोंक ना म्हणून सुमनाक एक पावटी तरी आमी फोन करून एकामेका लागीं पोटभर उलयताले. सगल्यो खबरो तूं म्हाका सांगतालो. मायाच्या म्हयन्यांत सदांच तूं तियात्र काडटलो, हे पावटी काडिना आगुस्तीन, हे पासून तुवें म्हाका सांगलेलें. हांवें म्हणटलेंच का वय काडी नाका मागीर, मातसो रेस्ट घे. आनीक आनीक म्हजे लागीं उतरां ना. खरेंच तूं एक महान कलाकार. तूं तुजे लागीं कितें आसा तें पळयनासलो, पूण पयलो दुसऱ्यांक हेल्प करतालो. तियात्रां पासून तूं झगडटालो, तियात्र अकादमी पासून आमचे तियात्र फुडें वचूंक तूं झगडटालो. म्हाका दिसता ओ तो तियात्र कोसळोन पडलो. आनीक आनी म्हजे लागीं कांयच ना मारयो तुका, म्हणून तुजे भुरग्यांक तुजे घरकान्नीक बरें मागोवंक धाड. तुजे धुवो तुजी मार्यो. आदिवस म्हज्या इश्टा, एक दीस जेरूल मेवचे आमी.